Hello and welcome to RDX Goa News Bulletin with me Vidhi. Let's take a look on today's headlines. Sant Andre MLA Vishnu Surya Wagh is trying to create dispute in Konkani, alleged Pundalik Naik. Education Councillors Committee will start 2 reference centers in North and South Goa, Shripad Patnekar. Lalu Prasad sent to jail after being found guilty in fodder scam. Now the news in detail. Sant Andre MLA Vishnu Surya Wagh is trying to create dispute in Konkani, alleged Konkani Academy President Pundalik Naik. Kalai Academy should keep 6 awards like before but should not be partial with Konkani script, he added. Gautam Shirodkar's report from Panjim. हांव सांगूंक सोदता तें अशें की गोवा कोंकणी अकादेमीन देवनागरी रोमी असो केन्नाच भेदभाव करूना. आमचे कडेन पुरस्कार आसा, सुमार 5-6 पुरस्कार आमचे आसा आनी हे पुरस्कार सुद्दां दितना आमी देवनागरी बरोबर रोमीतलें पुस्तक वेंचून काडटात. ह्या कला अकादेमीचे जे पुरस्कार आसा आयज एक आनी 2च पुरस्कार आमकां पळोवपाक मेळटा, एक मराठी खातीर, एक कोंकणी खातीर. पूण एका काळार हे पुरस्कार 5-6 पुरस्कार आशिल्ले आणि ते जे देवळा पुरस्कार आशिल्ले त्या देवळा हे पुरस्कार देवनागरी आणि रोमी दोनांकूय मेळटाले. जशें गोवा कोंकणी अकादेमीचे धोरण लिपीच्या संदर्भात आसा तशेंच ते कला अकादेमीचे आशिल्ले. फाटल्या इतल्या वर्सांच्या कालखंडांत सादारण 11 पुस्तकांक रोमीतल्या पुस्तकांक पुरस्कार मेळ्ळे आणि ते रोमी म्हणून न्हय, ते कोंकणीतलें बेस्ट बूक, बरें पुस्तक सर्वोत्कृश्ट म्हणून मेळ्ळां. मदीं कला अकादेमीन वेगळे तरेचें धोरण आपणायलें की रोमी खातीर वेगळो पुरस्कार दिवचो म्हणून. आणि त्या वेळार जे कला अकादेमीन कोण लोक आशिल्ले, प्रतिनिधी म्हणून जे पळय आसता, तांणी तें ऑब्जेक्शन घेतलें, हरकत घेतली आनी ताणें म्हळें 2 भेद करप बरोबर जावचें ना. कोंकणी भाशेक एकूच पुरस्कार आसूंक जाय वा फाल्यां 2 दवरता, 3 दवरता, आदीं जशें आशिल्ले 6 तशें 6 पुरस्कार सुद्दां दवरूं येता, पूण ते लिपीच्या हाजेर न्ही, ते भाशेच्या तत्वाचेर दवरपाचे, भाशेच्या निकशाचेर दवरपाचे. की हांव जो कोंकणीचो समर्थक आसा, राज्य भाशे खातीर हांव झगडलां, गोंयची राज्यभाषा कोंकणी जावची अशी म्हणून. तसो विष्णूय त्या आंदोलनात आसा, विष्णूचे विचार आसा की मराठी राज्यभाषा जावची म्हणून. तें धोरण आसा सगळ्यांचे, मराठीचे जो पुरस्कार करता त्या लोकांच्या सामकें तें विष्णूचें धोरण आसा. आतां कोंकणीचे बाबतींत विष्णू फूट घालूंक सोदता हेतू परसर, की तो सांगता हिंदूंक जे पळय आहा तांकां देवनागरी मेळटली आनी म्हज्या क्रिस्तांव भावांक जी पळय आहा ती रोमी मेळटली. ताणें ज्यो मुलाखती दिल्या वा ताणें मुलाखती ज्यो दिल्या आनी पेपराचेर ज्यो छापून आयल्या तातूंत तो म्हणटा क्रिस्तांव भाव जे आसा ते फकत रोमी बरयना, ते रोमी उलयता लेगीत. आतां हो रोमी उलोवपाचो प्रकार कितें आसा हो रोमान सुद्दां जायना अशे तरेचो. Education Councillors Committee will start 2 reference centers in North and South Goa to tackle the serious issues pertaining to students, informed Chairman on the Councillors Committee Shripad Patnekar. He was addressing the media after meeting of the councillors and supervisors. ही मीटिंग जी आयची आसा ती म्हयन्यांसून एक मीटिंग सगळ्या कावन्सिलर आनी सुपरवायझराची आमी हांगासर आपयता आनी वी टेक द फीडबॅक. तांचे कडेन भरपूर फॉर्मेट्स अमकें तमकें कितें चलना स्कुलांनी, कितें डिफिकल्टीज तुमी फेस करतात आनी कितें अशें सगळो एक रिव्यू मीटिंग ही आयची जी जाल्या इट इज रिव्यू मीटिंग. फीडबॅका प्रमाणे मागीर आमी तांचे प्रॉब्लेम्स कितें जर आसात जाल्यार वी ट्राय टू टॅकल, आमी तें सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. पण एक गोश्ट लक्षांत आयली, आतां आमच्यो सादारण 4-5 मिटिंग्यो जाल्यो, 2 सुपरवायझरा बरोबर, 2 हांच्या बरोबर. एक फीडबॅक सामको पॉझिटिव्ह आसा. सगळ्यांक कावन्सिलींग ही आवश्यकता आसा अशें सगळे हेड्स ऑफ द इन्स्टिट्यूशनचे म्हणणें. प्रत्येक जाण आपल्या हितून आनीक एक दीस दिया अशें तांची मागणी आसा. आनी प्रॉब्लेम्स आसात, बिहेवियरल प्रॉब्लेम्स, दे आर व्हेरी मायनर. मातशें कोणें तरी टॅकल जर केली न्ही जाल्यार मोठेशे प्रॉब्लेम्स तांचे सॉल्व जाता अशें लक्षांत येता आमच्या. थोड्योश्यो सिरियस केसी बी आसा टू बी टॅकल्ड बाय सायकियाट्रिस्ट. ते आमी रेफरल सेंटर्स 2 उक्ती करपाचे अशें थरयता आमी, एक नॉर्थ आनी एक सावथ. आनी परमनंट ऑफिस अपॉइंटिंग सायकियाट्रिस्ट एक्सपर्ट्स इन द सेल आनी ते एड्रेस जो आसा तो हांकां दितले आमी.
जे सुपरवायझर्स आनी कावन्सिलर आसा म्हणजे द सम सिरियस केसीस वेर द पेरंट्स आर टू बी इनवॉल्व तांची मदत लागतली आनी कितें अशें जर आसा जाल्यार ते रेफरल सेंटर थंय दितले आमी सुरू करतले आनी म्हाका दिसता देर इज अ गूड रिस्पॉन्स बरो रिस्पॉन्स आसा कावन्सिलर्स आर ऑल्सो हॅपी सुपरवायझर्स आर ऑल्सो हॅपी एक बरी गोश्ट म्हाका दिसता सबंद भारतान पयलें राज्य अशें आसतलें की जो गव्हर्मेंट कावन्सिलींग आनी कावन्सिलर्स हे प्रोवायड करता गोवा इज द ओन्ली स्टेट आनी जवळ जवळ 60+14 74 सुपरवायझर्स आनी कावन्सिलर्स इन टोटल हे आतां गोंयांतली 230 स्कुलां आनी 68 हायर सेकंडरी टॅकल करतात आतां 230 स्कूल्स आनी 68 हायर सेकंडरी. Former Union Minister Lalu Prasad was imprisoned in Ranchi today after he was found guilty of embezzling crores when he was the Chief Minister of Bihar. The 66-year-old, who has served as Railway Minister, will be sentenced on Thursday in the case that has stretched over 17 years. He faces between 4 and 7 years in prison, said lawyers connected to the case. The case is based on the misuse of 37 crores of public money allocated for buying cattle fodder. Commissioner of NRI Affairs, Dr. Wilfred Mesquita, welcomed the Supreme Court's decision. RDX Bureau's report. About this former Chief Minister, Lalu Prasad, it was expected. It was expected that he would be punished, and therefore he was trying to delay the case. Went to Supreme Court, came back, went back, came back. It's an old case, and it is a welcome judgment. In fact, it is because of courts that many scoundrels are prevented from ruining this country. Right in the center also we have got so many scams of this Congress government, and now the things are very clear why Manmohan Singh wanted to bring that law to overcome the Supreme Court's judgment on convicted people. Now it's very clear that it must be because of this man, Lalu. पे तो मैं कोई भी टिप्पणी नहीं करने जा रहा हूँ, क्योंकि कोर्ट के अगेंस्ट कोई भी टिप्पणी मैं क्या कोई भी नहीं कर सकता है. कोर्ट को हम लोगों को क्या सभी लोग सर्वोच्च मानते हैं. और दूसरी चीज ये है कि बिहार की जनता हमारे साथ है. लालू प्रसाद जी का हम लोगों के साथ आशीर्वाद सदा बना हुआ है, हमेशा रहेगा. हमारे दोनों युवा नेता तैयार हैं बिहार की राजनीति में उतरने के लिए, माननीय तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव. और हम लोगों के मन में उम्मीद थी कि डिसीजन हमारे पक्ष में आए, लेकिन डिसीजन हमारे अगेंस्ट हुआ. कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं. More news will follow after a short commercial break. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwada, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DRD Little Master of Fame, Raghav ke rockstar Rohan. Dial to dance 9822 193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13.
सांस से घुटने का दर्द की आजादी, जोर से बोलिए हालेलुया। She says that since 2 years she was having cysts in her stomach and there was also water in her stomach. She went home, got a sonography done and the reports are normal. There's no cysts, no water. प्रेस्ताराम 3 ऑक्टोबर जेस्मा बिझनेस सेंटर म्हापसा गोवा आणि शुक्राराम 4 ऑक्टोबर सम्राट गार्डन मारगांव गोवा आणि वेळ जावन आसा दोनपाराचे 2 ते 5. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822 122 529 or 96899 46529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Bicholim MLA Naresh Sawar paid a surprise visit to the government offices in the jurisdiction of his constituency and found that a majority of employees were absent on duty. He said that such absence is a matter of regret in this governance. Yashwant Parab reports from Bicholim. मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, BDO, PWDचे ऑफिस, सब रजिस्ट्रार, त्याचबरोबर CDPO ह्या ऑफिस CDPOन जर पळयलें जाल्यार 11 स्टाफ आसा, तातूंतलो एकटोच आसलो. हे जर पळयलें जाल्यार खूब परिस्थिती गंभीर आसा. कारण परिकार सरकार किंवा परिकार आपूण परिकाराचो एक भाग आसा ॲडमिनिस्ट्रेशनाचेर, ते जर पळयलें जाल्यार खंय तरी सरकार खंय तरी ढिलें पडटा अशी आयज हांगासर परिस्थिती दिसून आयिल्ली आसा. BDO तर मेळूंकूच ना, CDPOय मेळूंक ना. एकटो माजीक मेळ्ळो टायमार, तेच्या नंतर मामलेदार देसाय मेळ्ळो. तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की बाकीचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी टायमार येवपाक जाय आनी तांकां बाकीच्या स्टाफाक टायमार येवपाक समज दी म्हणून. आनी स्टाफाक लागून नागरिकाची अडचण जावपाक जायना हें खास करून तांकां सांगलेलें आसा. परत एकदा येता त्या विकान परत आमी विजीट करतले आनी त्या विजिटान समजा जर ते एबसेंट मेळ्ळे जाल्यार मात्र विधानसभेन आमकां हो आवाज उठोवचो पडटलो आनी सरकारा फुडें मांडचें. The scheme of giving allowance of rupees 3,000 to 4,500 per month to those youth who would like to start self-business under the Employment Wage Assurance Scheme will be implemented soon, informed Chief Minister Manohar Parrikar. He further said that the current Chief Minister's employment scheme will be revised and reintroduced as annual Korean employment scheme. He said that those youth who would like to start their own business will get loan under the scheme. Gautam Shirodkar reports from Panjim. You will be guaranteed a small but minimum employment. And now that can come through various parameters. If an entrepreneur is selected through either the government process or through some recognized agencies, NGOs or trusts like GEM, that provision will be there. Then those entrepreneurs below the age of 35 will get between 3,000 to 4,500 rupees per month
And this entrepreneurship need not be only restricted to some activities like manufacturing, selling. It can be even professional. I find many advocates, they do practice with the senior, and after doing that practice, completing the practice, when they start their office, they start from a basic problem is your office has to be in central location. Where do you get in Panji? This Varghese Kurian scheme which we are introducing will allow you to do that for a professional. And on the top of it, for first up to 36 months, he can get between 3,000 to 4,500. I am not specifying the amount for a particular trade or particular risk. We are ready to sponsor candidates to industry by paying this amount, provided the industry trains them. The idea is initial. I remember my own entrepreneurship. When I started my factory, there was a time when I didn't have money to pay for my insurance policies also. One of them matured recently. When I started, it was 75,000. I thought very big amount I am taking. Today I thought I am getting peanuts from LIC. But that 693 premium quarterly, I was not able to pay. And I used to on many occasions pay just before the policy lapse. So you get udari of 2. The residents of Keri Panchayat have formed an anti-drugs committee to eradicate and work against the drugs dealing in Keri Panchayat area. The residents have submitted the memorandum to the Deputy Collector and demanded to keep a close watch on drug trade. The said committee was formed on the purview of the news of drug sale published in the dailies. Yashwant Parab reports from Bicholim. बदलून बातमी आली एका महिन्यापूर्वी केरी गावात अशी अंमली पदार्थाची सेवन आयात विक्री चालू आसा. त्या सर्व संदर्भात आम्ही सगळ्या सुजाण नागरिकांची बैठक घेतली. त्या बैठकीत कितें करचें कितें तोडगो काडचो हेर विचार मंथन जालें आनी लास्ट ह्या हेतून येयलें की आमी हाजेर जनजागृती करप आनी सगळ्या लोकांक पालकांक विशेषता किंवा जे भुरगे त्या हेतून अडकल्या तांकां हेजे दुश्परिणाम कितें आसा हे सगळें पटोवन दिवपा खातीर जनजागृती करप आनी एक तज्ञ भितर जे तज्ञ आसा तांकां हाडून तांचें मार्गदर्शन तांकां दिवचें म्हणून आमी आतां सध्या सगळ्या प्रत्येक घरांत जनजागृती पत्रक काडलां आनी तेजें वांटप केल्लें आसा प्रत्येक घरांत केरी गांवांतल्या पंचक्रोशींत. आनी दुसरो भाग म्हळ्यार 6 तारखेक आयतारा रॅली दवरल्या. ते रॅलीचे 2 सुरवात जातली रॅली आनी हातून सगळे सेवाभावी संस्था सगळे जागृत नागरीक पालक सहभागी जातले आनी ताच्या नंतर त्या रॅलीचे जाहीर सभेत रुपांतर जातलें. आनी हाका मार्गदर्शन करपाक आमी आमचे अंमली पदार्थ प्रतिबंध विभागाचे पोलीस अधीक्षक कार्तिक कश्यप हांकां आपयल्या. तशेंच डॉक्टर शेखर सारकर हांकांय आपयल्या. जेन्ना पेपराचेर बातमी येयली की केरी पंचायत वाठारांत अशें जाता म्हणून की हे ड्रग्स विकता म्हणून तेन्ना म्हाका शॉक बसलो आनी हांवें ताबडतोब म्हाज्या पंचायत मेंबराची मिटींग आपयली आनी तेंच्या वांगडा विचार विनिमय केलो. पत्रकारांकूय बी थंय आपयले आनी अशें दिसलें की सगळ्याच्या हितून उलोवण्या वचून की हो ड्रग विक्री ह्या मातसो भयंकर फोकावल्या. तेन्ना बाकीच्या संस्थांची मागीर मिटींग घेतली आमी संस्था वांगडा बी सुज्ञ नागरीक वांगडा सगळ्या वांगडा आनी अशें ठरयलें की हेचेर कितें तरी उपाय जावपाक जाय हें बंद जावपाक जाय. असले धंदे आमच्या पंचायत क्षेत्रांत चलोवंक जायना अशें सगळ्यांचें मत ठरलें आनी ताका लागून मागीर आमी परत पास मिटींग घेतली परत मिटींग घेतल्यो आनी ठरयलें की आमी जनजागृती करूया. त्या प्रमाणे मागीर पत्रक आमी छापली आनी घरोघरी आमी दिली सगळ्या वाटणी की हेचेर सगळ्या नागरिकांनी विचार करपाचो आनी ही कीड म्हणटा ती ह्या पंचायतीसून समूळ नश्ट जावंक जाय अशें सगळ्या वचून ठरयलें. आनी मागीर दुसरे मिटींग आमी ठरलें की हो अंमली पदार्थ विरोधी जो विभाग आसा पुलिशेचो. More news will follow after a short commercial break. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave.
well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners rupees 1 lakh, runners rupees 50,000, third chef rupees 10,000, trophy 2-day outside stay, age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started, last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving, also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832-241-1350 or 9326-11491. Domrin Social, Cultural and Sports Club presents All India Second Bicycle Race, Course Cycling Safe Fuel from Vasco Municipality to Verna and back on 2nd October 2013 at 10 am. Opposite Marmagaon Municipal Council, Vasco, in memory of our beloved Jose Nicolau de Souza. First prize 50,000, second prize 25,000 and third prize 15,000. For details, contact Pritam Naik 9923692910. Welcome back. The final round of All Goa Gumat Aarti competition was held in Kala Academy on Sunday. The competition was organized by Rajiv Gandhi Kala Mandir in association with Kala Academy Panjim. Sai Mahalsa Aarti Mandal of Mardol were declared as the winners and won a cash prize of rupees 25,000 and a trophy. The second place and the third place was bagged by Vairagi Navdurga Aarti Mandal of Madkai and Ganesh Aarti Mandal of Nadora respectively. Health Minister Lakshmikant Parsekar was present as the chief guest during the valedictory function. त्याला स्टेट इन्स्ट्रुमेंट म्हणून घोषित केल्यानंतर मग त्याच्या संवर्धनासाठी काही कायदे आणि काही तजवीज करावी लागेल. ती आपल्याला सक्तीपूर्वक करावी लागेल पण घुमटाचं त्यामुळे रक्षण होईल. त्यामुळे घुमटाला राज्य वाद्य म्हणून जाहीर करा. ते तडतड वाजणारे प्लास्टिकचे तासे आलेले पण तासाचा जो ध्वनी बकऱ्याच्या चामडीपासून निघतो किंवा ढोलामधून निघतो तसा ढोल प्लास्टिक लावला तर वाजत. कारण त्याची हेच तशी आहे. कारण असं म्हणतात की त्यामागे एक कहाणी असते की जनावर जरी मेलं तरी त्याची संवेदना कधी जात नाही. कारण जनावराचं चामडं सुद्धा काय की शेवटी जनावर जरी मेलं तरी त्या चामड्याला काही स्पंदनं असतात. पण ढोलावर तुम्ही ढण असं मारलं तर त्यातून असे निदान निघतात. नगाऱ्यावरती जर ढण केलं तर त्यातून काही ध्वनी निघतात, त्या लहरी निघतात, वेव्ज निघतात. ताशा जर तुम्ही चामड्याचा ताशा वाजवला आणि प्लास्टिकचा ताशा वाजवला तर त्या दोन्हीमध्ये खूप मोठा असा फरक असतो. घुमट वादना संदर्भात घुमट आरती बाबत जी आवड आसा ताका लागून हांवें ताका फोन केलो
आणि हांवें वरभर पयलीं येता म्हटलें आणि हांव 6:30 हांगा आयलो आणि येतकीर खूब समाधान दिसलें संपूर्ण सभागृह भरगच्च भरलेलो आणि जी घुमट स्पर्धा घुमट वादन स्पर्धा फोंड्या हांवें पयले फावटी 2003 पळयल्ली तिका स्पर्धात्मक रूप दिल्यामुळे कदाचित मदीं खंडीत पडली आसत. म्हाका याद जाता विश्वास बाबू तेन्ना सुरू करपाक तांचो इनिशिएटीव आसलो. खूब त्रुटी दिसताल्यो तेन्ना पूण आज इतक्या वर्साच्या कालखंडा नंतर भरपूर प्रगती दिसली. हे त्याच दृश्टीन म्हटलेलें आसा. हांवूय त्या गोष्टीचें समर्थन करता. ताका ह्या वाद्याक लागणारे साहित्य हे घोरपडी पासून मेळयतात ही गोष्ट खरी आसा. आमकां ताचेर पर्याय काडूंक जाय. येणाऱ्या काळात निश्चित तो पर्याय येतलो. आयच्या दिसा संकल्प करूया की ही स्पर्धा गेल्या 10-11 वर्षांच्या वाटचालीत खंडीत पडून सुद्धा उत्तरोत्तर यशस्वी झाल्या आणि स्पर्धात्मक रूप दिल्यामुळे शास्त्रोक्त पद्धतीन ही कला फुडें येता, इम्प्रूव्ह जाता, वृद्धिंगत जाता हे पळोवन खूप समाधान दिसता. Days Lord Ganesha was bade farewell in a grand procession on Sunday. Devotees were present in large numbers to say goodbye to its beloved deity on 21st day of Ganesh Chaturthi. With the immersion of 21 days Ganesha, the festival of Ganesh Chaturthi came to an end in the state. मेळा लोकूय भरपूर येतात. पयशे बिसल्यान लोक येतात. तांकां आवड आसा म्हणटा इतले पयशेले आसा. कारण पेडणेची गाडी म्हणटा 11 घाल्या रातची. सो आय हॅव टू वेट टील 11:30 कित्याक इतल्या पयशांनी येवन तांकां बंद केलें सांगपाक बरें दिसना. ते चालू वर्षा भितर लोक भरपूर चालू. दिसपट्टी कितले भोंवता कशें जवळ जवळ 1000 वयर वता. एक्चुअली 25 वर्सां जालीं करता. पण कितें सुरवातीक तेन्ना चंद्राचेर जेन्ना देंवयले दॅट इज माय फर्स्ट करपाचें लँडींग ऑन द मून. तेन्ना कितें अशें लायटी बिटी नाशिल्ल्यो बॅटरी हाडून ते म्हाका लावचेर बी करपाचें आशिल्लें. ताचें इल्लें नंतर कितें जालें ते कागदाचेर एक थापून बी ती एक टॅक्नॉलॉजी आयली. आनी आतां थर्मोकोल टॅक्नॉलॉजी एवरीबडी नोज. Before we wind up, here's the recap of the headlines.
Sant Andre MLA Vishnu Suryawag is trying to create dispute in Konkani, alleged Pundlik Naik. Irrigation Councillors Committee will start 2 reference centers in North and South Goa, Shripad Patnekar. Lalu Prasad sent to jail after being found guilty in fodder scam. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.